दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया मन तुझे नितळ करून काळीज तुझे पवित्र करून मन तुझे नितळ करून काळीज तुझे पवित्र करून देवाच्या उतरान खलती मान घाल देवाच्या उतरा खालती मान घाल जेजूच्या वाटेन सदांच तू चल जेजूच्या वाटेन सदांच तू चल हात वयर बरे वेळ बरती जालो दोन्ही हात उबारून दिसले जेजू दिता बोलो दैविक सुताळो दैविक सुताळो सर्गी सोमाळो सर्गी सोमाळो बदल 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 जीनी तुझी बदल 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 जीनी तुझी बदल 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 जीनी तुझी बदल चलिए हाथ बांध स्तुति करें हालेलुया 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 Send your spirit, Lord. Hallelujah. Shout, shout, Glory to your Son. Come, Holy Lord. कलते पण बायबलाचे नियम म्हाका उडा आसता एक वळ आमी वाचया सिराकाचो बुकावसवर 3:18 आणि 20 वळ कलते पण कितें बरयलां थंयसर बरें उतर आनी हे आमी तवळ तवळ वाचचे मग 3 तासाचे आमच्या कितें बरयलां जितलो तूं व्हडो अवस्वर 3:18 आणि 20 वळ सिराकाचो बूक तिसरो अवस्वर 18 आणि 20 वळ जितलो तूं व्हड
तितलो तूं लानविकायेन सल. तितलो तूं लानविकायेन सल. मोरी पळय कितली व्हड देवाची माता पूण तितली घालती. नियमशास्त्र पाळलें तेणी. तुका कितलो व्हड तितले लानविकायेन सल. मागीर कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कलत्यांनी दिल्ली महिमा. नाही ताचे पयलें कितें बरयलां. कितलो तूं व्हड तितलो लानविकायेन सल. सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितलो व्हड तितलो ल्हान जा त्या वेळार तुका कृपा मेळटा. पूण तूं कलतो जायना जाल्यार तुका कृपा ना. कितलो व्हड न्ही. देखून आमच्या पाप साहेबाक एक नांव आसा. खंयचें नांव आसा गोताय. पाप साहेबाक ओडलो सकडाम रास ओडलो. पाप साहेब बिस्पाच्याक ओडलो. कार्दिनालाचें ओडलो. सगळ्या पवित्र सभेचो वडील. पूण ताका कळ्ळें नांव. हय आमकां गुर्तू ना. मस्त नांव आसात. एक नांव कोणी म्हाका सांगा. सोमा सांगल्यार तुमकां घाले म्हणून दिता हांव. आज हांवें केरळा गेलो 15 दीस रितीर करूंक कोर्स करूंक कावन्सिलींग गिफ्टेड कावन्सिलींग 15 दीस केरळा जावन घालें हाडलां हांवें दिता. कितलो आतां बाबसाहेबाचें नांव घालें. बाबसाहेब तो केदो व्हड मनीस सगळे पवित्र सभेचो वडील जाल्यारय पूण ताचें एक नांव आसा. कालें नांव सोमा सांगिचें प्रायज मेळना तुका. सोमा इल्लें सोमा तुवें सांगलें पूण सर्वेंट ऑफ सर्वेंट्स. सेवाकांचो सेवाक. सेवाकांचो सेवाक तो. पळय आमचो बाब साहेब आज बाबा फ्रांसीस खंय गेला. आतां खंय गेला तुमकां खबर ना. दुबय UAE देशीन गेला. आनी तो पळया इतल्या प्रायरी ताची समर्पीत जिणी कितली परजळून आसा. पळया कितली परजळटा. सगळ्या संवसारार खंय खंय वेता थंय तो परजळटा. ताची प्राय कितली जाली. सुमार प्राय. आज आमी नियाळ्या आमची समर्पीत जिणी परजळून आसा गे. आमी रिलिजियस न्हय जावंक पुरो पूण आमच्या समर्पीत जिवितांत आमी परजळटा गे. कलतेपण देखून मगाळ भावा आनी बेनी कलतें कितलो व्हड तितलो कलतो आसा. हांवें आयकलें एक बिस्प सुमार वर्सां बिस्प जावन आसलो खंय. सुमार म्हळ्यार सुमार कितलीं 24 years बिस्प. पूण ताणें एक ल्हानशी चूक केली बिस्पांनी. आनी तसली चूक केल्यार मागीर तांकां बिस्पपणांतलें काडटात थोड्यांक. ह्या जागांनी कलतो जायना जाल्यार ताका ह्या जागपणांतलें काडटात. काडटात की ना. काडटात. मस्त जाणांक जाला. पूण आमी तसल्या खातीर मागीचे. देखून हांवें म्हळें ह्या जागा खातीर मागा. कारण घालें आसचो जावंक बरो पूण वी हॅव टू प्रे. देखून आतां ह्या बिस्पाकी 24 वर्सां बिस्प जाल्या उपरांत एक ल्हानशी चूक ताणें केली आनी त्या चुकीक लागून ताका बिस्पपणांतलें काडलें. आनी तो बिस्प कशें काडचें. भितर गुटांनी रुमान काडिल्लें न्ही. ओपन पब्लीक सेरेमनी करून ताका बिस्पणांत काडलें. ताचें नांव गोत्ता आसा की तुमकां खंयचो बिस्प. 1 वर्स उरलें जाल्यार ताका जुबले म्हणी करिये जालें. 25 years एक जुबले बिस्प जावन 25 वर्सांचे आचरण व्हडले जुबले करिये जालो ताका. जाल्यारय ताच्या त्या चुकीक ताका बिस्प ताची पदवीत सोडुचें पडली ताणें. आनी एक व्हडलें फंक्शन करून काडलें आनी ती टोपी आनी ताचें दिल्लें घालें ते पुरो आसा सकट ताणें दिवचें पडलें आनी ताणें दिलें. पूण आपणाक बिस्पपणांतलें काडलें म्हणून तो उपराटूंक ना. आतां विशेश कितें ह्या मनशाचें ह्या बिस्पाचें तो उपराटूंक ना. तो कलतो जालो आनी हांव आतां जाणा आतां ताका उक्त्यान मीस भेटोवंक ना. मीस भेटयता तो हर एक दीस. पूण पळय हो एक मनीस 26 वर्सां बिस्प जावन आसलो तितलो कलतो जालो जाल्यार सूख ती सूख व्हड न्ही. सूख कोण करिना सकडां करता. पूण सूख वळखुचें आनी कलतो जावचें नात.
देखून आमी आज पळयता आमच्या रिलिजियस बेसांती आज ह्या जागी गरज मते ती कलतेच आमच्या ह्या जाग नात. हो एक आदर्श आमच्या रिलिजियस मातनी आज राजकीय क्षेत्रांत आज आमच्या कुटुंबान कलती जावची कोण आसात. आज समाजेन देवाक कल जावची देवाच्या उतरां प्रकार जिवची कितले आसात. आज आमच्या इगर्ज मतेन आमी नियाळी आज हे सगळें नियाळतना आमी एक सवाल आमकां करी जे हांव देवाक काला सांगे आज मोरी आनी झुजे बरी विधेयपण आसागी आमचे थंय हे सवाल आमी करी जे देखून समर्पण म्हणटना पयले आमच्या उडासाक जे कलतेपण आनी विधेयपण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मग भगवान म्हणे मुखार या आणि ते देवळान बडयत आसतना 4 जाणां आमकां दिसून येतात. आज देवळांक बडयतना कोण 4 जाणां कोण 4 जाणां 4 जाणां थंयसर आसात प्रमुख पात्र दे जेजूक बाळकाक मंदिरान बडयत आसतना 4 जाणां कोण ती 4 जाणां दिसतात. एक कोण जेजूक सोडल्यार मोरी आनी झुजे आनी 2 जाणां कोण ते सिमियाव आनी अन्ना. आता हांची विशेषता कितें ह्या 4 जाणांची विशेषता आयच्या वाचपान आमी पळयल्यार आतां 2 जाणां विशें आमी काडया. सिमियाव आनी अन्ना. सिमियाव लुकास स्वर 2:25 वोळ 25, 26, 27 हाची विशेषता कितें. सिमियाव त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतालो नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस मागीर इस्रायलाच्या उद्धारगतीची तो वाट पळोवन आसलो मागीर आतां आयका ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. काले आसले आतां मुखार वचा. पवित्र आत्मो आसलो मागीर सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्या करीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्ले. आतां पळया ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्ले आनी तेच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. आतां सिमियाव 3 फावटी पवित्र आत्म्या विशीं उल्लेख केला. पवित्र आत्म्यान बरयल्लो पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल मंदिराक देवळाक आयिल्लो. अन्नाच्या विशयान वाचता 30 आनी 16 लूक चॅप्टर 2 36 to 37, 38. अन्ना तिची विशेषता घालें वाचा. थंय अन्ना नावाची एक प्रवादीन आसली. ती अशीर कुळयेची 2 पानवेलाची. ती आतां चड उतर प्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाल्ली. 7 वर्सां मात काजारी जिवीत मागीर विधव. आतां कितली प्राय 84 कितली वर्सां विधव जावन जियेल्या. 7 वर्सां मात्र लग्न जावन पूण ह्या 84 वर्सांनी इतली वर्सां तिणें कालें केलां. मुखार वास. देवाळ सोन भायर वचनातली मागीर दीस रात उपास मागणे करून देवाची सेवा करताली. मागीर ती त्याच वेळार पावून देवाक अर्गां दिवंक लागली. मागीर जेरुसलेमाचे सोडवणीची वाट पळोवन आशिल्ल्या सुमेस लागीं बाळका विशयेंत उलयताली सांगी लागली. आतां म्हळ्या सिमियाव पवित्र आत्म्यान बरयल्लो पवित्र आत्म्यान कितें कळीत केलें ताका पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो आयला. हांगा अन्ना ती मागणे उपास करून देवळांत आसची एक बरी देवभिरांतीची मनीस ती थंय पावली. मग भवानी बेनी जेजूक मंदिरान बडयत आसतना मस्त जण थंयसर आसले. शास्त्री आसले फारिजेव आसले याजक आसले. सगळ्यांनी जेजूची वळख धरूंक ना. कोणें वळख धरली. सिमियावानी. म्हाका सांगा कशें तांणी जेजूची वळख धरली. कशें थंय इतलो लोक आसलो सगळ्यांनी जेजूची वळख धरूं ना. कारण कितें देवा थंय नात. आज आमी जेजूची वळख धरूचे जाल्यार आमचे थंय कितें आसा जे. आज आमचे थंय पवित्र आत्मो काम करता की म्हणलें सवाल.
इज दी होली स्पिरिट वर्किंग इन अस तुझे थंय म्हजे थंय पवित्र आत्मो काम करता गी पवित्र आत्मो आसा तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळा केदळा मेळ्ळो बाप्तिस्मान मागीर क्रिस्मांत रायला पूण तो काम करता गी देखून हांव फाटल्या 15 दिसांनी रितीरेक गेल्ल्या वेळार 3 संगती हांव समजलो पवित्र आत्म्याची आमी अडखळच्यो 3 संगती आज पवित्र आत्मो मुझे थंय तुजे थंय काम करी जाय जेजूक वळखजे जाल्यार जेजूक समी सोडवंदार म्हूण वळखजे सिमिया आनी आन्ना वळखली तर ती वळखोंक कारण पवित्र आत्मो तर हांवें आनी तुवें आज जेजूक समी म्हणून वळखजे जाल्यार वा वळखना जाल्यार 3 कारणां खंयचें पयिल्लें आसा एक उतर आसा 1 Thessalonians 5:19 थेसलोनिकांकारां बरयल्लें 15:5 19 वळ कितें बरयलां थंयसर पवित्र आत्म्याच्या वाटेर पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाकात पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाकात मगाळ बाबा आनी आज जायतीं जाणां आमी जेजूक वळखोंक शकना जेजू आमकां मेळोंक येता जेजू आमकां पळोवंक येता जेजू आमकां बरें करूंक गूण करूंक येता पूण आमकां जेजूची वळख मेळना कित्याक पवित्र आत्मो काम करिना अडखळ आसा अडखळ खंयची म्हाका सांगा कोणाक गोत्ता की 3 अडखळ्यो पवित्र आत्म्याच्या वाटेर वा पवित्र आत्मो काम करिना जाल्यार तुजे थंय म्हजे थंय आस आमी देवा थंय आमकां येवंक जायना तर ती 3 कारणां समजून आमी भेटयचे आस जेजूक देवळान भेटयलें आज आमी 3 कारणां भेटयचे मागीचे तुमी सगळो दीस हांगासर आसतात आज मिसान आराधनान भाग घेतात प्रे अबाउट इट अचेविशन मागा 3 कारणां पवित्र आत्म्याक अडखळ हाडटा दिसलें खंयचें पयिल्लें खंयचें खंयचें पाताक sin is a block देखून आमी पातकां करिना म्हणून न्ही सगळां करता सगळां पूण पाताक वळखना जावचें रिपेंटन्स ते काले जिनी बदली ना आमी एवढो गीत म्हळें वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैविकता सो ताळो सर्गी सो आज थोडीं जाणां कुंभसाराक येतानाय 3 तरांची कुंभसारां आसतात पयिल्लें कोण पाताक रडोवन कुंभसार जातात तांचे थंय पवित्र आत्मो काम करता आनी एक थोडी कुंभसारांत फादर म्हाका ताणें तशें केलें अशें केलें हांव करना फादर जस्टिफाय देमसेल्स कुंभसाराक वचोन तांकांच नितीवोन म्हणची आसात थोडीं हांव हें पाताक करतो ना आसलो फादर हें कोणें म्हाका तशें केल्ल्याक हांवें केलें म्हणटात थोडीं दॅट इज जस्टिफायंग तें फारिजेवाचें मागणें फारिजेव वचोन ताणें घालें म्हळें फारिजेव आनी पब्लिकन म्हण आसात न्ही सुंकागार फारिजेव म्हणलो हांव तसो न्ही थोडीं आमी कुंभसाराक गेल्यारय तें कुंभसार सारकें ना जस्टिफाय हांव पातकी सुमे हांव सुकलां म्हाका तुज्या कृपेची गरज आसा म्हजें पाताक रडोवंक की पवित्र आत्म्याची गरज आसा उडास दवरया पवित्र आत्मो ना तर काम करिना तर आमी खऱ्या काळजान पाताक रडोवंक जायना सो वी हॅव टू प्रे टू द होली स्पिरिट पवित्र आत्मो वस्ती करिना तर आमी सारक्या रितीन कुंभसार जावंक जायना थोडीं कुंभसारां मॅकॅनिकल जातात आज काम आमी कशें सदांचें करता तशें कुंभसार जातलें आसा नो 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 वी हॅव टू प्रे फॉर द ग्रेस पवित्र आत्मो ना तर पाताक रडोवंक जायना देखून पाताक रडचें गरज पवित्र आत्मो काम करीचें जाल्यार आमचें तें परत पवित्र आत्म्या तें आमी जियेजे तर देखून पाताक रडोवंक ही पवित्र आत्म्याची गरज आसा देखून पाताक एक अडखळ जाता तें खरेपणी रडना जाल्यार अडखळ आनी थोडीं कुंभसाराक वचोन थोडीं हांसून हांसून कुंभसाराक येवची आहात पाताक केला फादर शिकता हो नो हांसून हे रडून थोडीं रडोवनूच येवची आहात खऱ्या काळजान दूख धर हांव देवा विरोध पेल्या विरोध सुकला न्हय म्हणून सुकोन तें दूख धर नेवचें आसा देखून पवित्र सभा 2 तरांची दूख म्हूण आमकां सांगता
शिकयता खंयची 2 तरांची दूख. एक परफेक्ट सोरो, संपूर्ण दूख दर नेमचें. हांव चुकलां सुम्या, म्हजें जिवीत समाना, हांव पवित्र आत्म्यांत जियेना, हांव कालतो जावं ना. इम्पॉर्टंट. देखून नियाळा हांव मस्त सांगता आज सांगो, पूण म्हाका वेळ ना. पूण इतलेंच सांगता, पवित्र आत्मो काम करीत जाल्यार पाताक वळखा जाय, पाताक रडा जाय, आनी खरेपणी आमी कुमसार जाय. कुमसार जावचें वर्साक एक फावटी न्हय, पवित्र आत्म्या प्रकारची येतले आनी कुमसार जाय म्हयन्याक वा 15 दिसांक एक फावटी. लायफ ऑफ ग्रेस इज नॉट इजी. जायना. देखून तवळ खरेपणी आमी कुमसार जावचें, आमी पातकी वय आमी पातकी जावंक रो, पूण सुम्यान सोडयला आमकां. देखून आमकां वाट आसा. जेजू थंय आमी बरीं जाता, जेजू थंय आमचीं पातकां भोगसतात. न्ही पाता केला म्हणून सुरसुरोन करगोन रावचें न्ही. डोंट कॅरी गिल्ट फिलींग. हांव पातकी म्हूण राव नाका. उठ, खरेपणी वोस. वेचीक पूत उठलो, गेलो. सुम्या कडेन कृपा मागया, आस मागया. वील प्रे. सुम्या म्हजीं पातकां वळखोंक म्हाका कृपा दी पवित्र आत्म्याची. एक कारण तें. दुसरें आनी एक आसा, आनी एक कारण जावन आसा लॅक ऑफ फेथ, भावार्थाचें उणेपण. खरो भावार्थ ना. शिसांनी मागलें काले म्हळें, सुम्या सडया मातसो, हांवें मागिशें. भावार्थी गरज पवित्र आत्म्या. सो लॅक ऑफ फेथ. आनी एक पाताक तें खरेपणी वळखुचें गरज. दुसरें भावार्थ आमचो सडा जाय. दीस वेता सडा जाय. उणो जावनच वता. इलो सडता खंडीत. तुमी हांगासर येवन मागतात. आनी तिसरें आनी एक आसा, खंयचें? लॅक ऑफ प्रेयर. मागणें ना, वैयक्तीक मागणें. कुटुंबाचें न्ही, वैयक्तीक मागणें गरजा. कितले जाणां आमी एक अर्दें वर म्हणी वैयक्तीक मागणें करता हांव घरा. करता हांव गे. कोण करतात? भागी तुमी करतली. तेन्ना पवित्र आत्मा काम करता तुमचें थंय. देखून मागया. सिमिया वान्ना पवित्र आत्म्यान भरलेलीं. हें सकट तांणी केलें खंडीत. मागणें उपास, अन्ना मागणें उपास. सो आमी आमकां आमचें समर्पण ही गरज दिसपडतें जिवीत जी समर्पण गरजा. रिलिजियस याजाक मात्र समर्पण जिणी जिवचें न्ही. आमी कितलीं जाणां आज आमी क्रिस्तांव जावन एक समर्पीत जिणी दिसपडती ते खुरीस घेवन जिवंक आसात. तर आमकां 3 संगती गरज. पवित्र आत्मो, पाताक रडोवंक, भावार्थ गरज, मागणें गरज. एक घडी सगळीं उबी रावया. इतलो नियाळ पुरवास आमी देवाचें उतर नियाळ्ळां. जेजू बाळकाक मंदिरान भेटयलेलो दीस. एक ल्हानशें गीत आमी म्हणया, समर्पितां जेजू म्हजें जिवीत. एक घडी भर दोळे धांपा, सगळ्यां दोळे धांपा. लेट्स प्रे. मागया पवित्र आत्म्याक आमी मागया. एक समर्पीत जिणी जियोवचे खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्या थंय जियोवची, पातकां वळखुची, भावार्थ सोडोवची. एक जिणी सोडोव आमचो भावार्थ. मागण्याची कृपा आमकां तसो समय दिता. एक घडी भर दोळे धांपा, सगळां काळजाचेर हात दवरून मागा. जेजूक मंदिरान भेटयलें, मरियेन जेजूसेन बरी जिणी नियमशास्त्र प्रकारची येयल्लें तें कलतेपण. आमकांय कलतेपणाची गरज, विधेयपणाची गरज, पवित्र आत्म्याची गरज. आमचीं पातकां रडोवंक, वळखोवंक, तीं सांडोवंक, पाठ करूंक, आमचो भावार्थ सोडोवंक देवाची कृपा गरज. आमी मागण्यांत तिरासन सांबाळूंक, मागण्याचें जिवीत जियोंक देवाची कृपा गरज. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. एक घडी भर दोनी हात उबार घट्ट तळ्यान देवाची स्तुती करया. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे थंय परत वळो म्हणून ही कृपा आमकां तसो समय दिवं म्हणून मागया.
Hallelujah, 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 hallelujah. घट्ट दळण सुरा सुमिया तुझी कृपा वळे आमच्या यास कौला मारतेला आम्हा संदय तुम्ही आधी बावड तुझी मागण्याची पवित्र आत्म्याची कृपा वळशी हलदे बोन विदई बनच कृपा वळशी सुमिया आमदान हलती कर तुझी कर सुमिया आमचे समर्पण समुद्रान करून सुमिया कृपा देवी प्रे In your name, Lord, bless us. Hallelujah. Your Holy Spirit. Pavitra Atmanbar. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Samarpita Jesu. मुझे जीवित सर्व समर्पिता जेसु मुझे जीवित सानुन पातकी चीनी नेतळ माका तुमकर सर्व साडून पातकी चीनी नितळ माका गर नितळ माका तुगर गे सोमिया गे तू माका जीवित मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तू माका सोमिया गे तुमका काळीज मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तुमका काळीज मुझे दिता तुका हालेलुया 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 Bapa kami Putra kami Pavitra Atma Sadi Dasatani Sarvada. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Service Porak Stuti Kara Tachana